हांव संजीव नायक. डरो मत. डोंट फियर द मास्टरमाइंड. आयज गोंयांत सकाळी एक बोबाव पडलो की रामा काणकोणकारान स्टेटमेंट दिलो पुलिशेक की आपल्याक मारपाक फाटल्यान कोणाचोच मास्टरमाइंडाचो हात ना, पूण ते आपले पयलींचे प्रिवियस एनिमिटी म्हणून. आनी सोशल मिडिया अशी जागी जाली, गडबडन जागी म्हाका कितलेशेच फोन आयले आनी सगल्यांक एक दुबाव पडलो. हें कितें जालां, कितें चल्लां? हांवें सगल्यांक शांत केले आनी एकूच सांगलें, रामान जो स्टेटमेंट दिला तो पुलिशेक दिला आनी तो कॉन्फिडेन्शियल. तो सहज लीक जावंक शकना. आनी लीक जालो जाल्यार तो पुलिशे कडल्यान जातलो, कित्याक पुलिशेक स्टेटमेंट दिल्लो आसा. आनी BSN सेक्शन 221 हेज्या वयर पुलीस ती कारवाई करूंक शकतात. आनी जरी तर हो रिपोर्ट पुलिशेक पावलो आनी खंयच्या प्रेसान तेजो फायदो घेवन बेश्टो दुबाव घेवन कोणाक जरी शिल्डिंग करपाक हें ऑफेन्स केला जाल्यार तो प्रेस आसूं तो कोणी आसूं, BSN सेक्शन 179 प्रमाणे तेजेरय इन्क्वायरी जाता. आनी जेन्ना ही गोष्ट सगळ्या एक्टिविस्टांक कळली, गोंयभर जाली, म्हाका पुराय विस्वास जातलो आमच्या बाब रामाचेर, जो आमचो राखणदार, जेणे जायतीं एज्युकेशनां केल्या. आयज तो कितलो त्योप जालो गोंया पासो झगडटा. आनी रामा असो कॉम्प्रोमायज करचो ना हो विस्वास जातलो. कित्याक रामान सदांच गोंयभर लोकांक खबर आसा. 1-2 म्हयने पयलीं बांबोये उबो रावन तेणें सांगलेलें, आपल्याच्या जिवाक, आपल्या फॅमिलीच्या जिवाक जर कितें जायत जाल्यार हे दोग मनीस रिस्पॉन्सिबल आसतले आनी ती दोगांची नांवां गोंयभर खबर आसा. आयज तेणें कोणाचें नांव घेतलां वा नांव घेवंक ना हें म्हाकाय खबर ना. पूण जेन्ना तेजी बायल रती, तिका हांव टायग्रीस म्हणटा, धाडशी बायल, आयज प्रेसा मुखार आयली आनी तांणी हें सगळें क्लियर केलें की जेजो स्टेटमेंट आपल्या मुखार घेतला. आनी हो मिडिया चॅनल जो आयज न्यूज चलयला तो आयज चडूच व्हायरल जातालो पर्वरीच्या गांवांत. एकूच व्हिडिओ असो घुवन येतालो, प्रत्येकाच्या मोबायलार तो येतालो. कांय कळना कितें कनेक्शन तें. तरी आसतना हांव गोंयकारा कडेन मागतां, आमचो आवाज कोणूच दामूंक शकचो ना. हांव संजीव नायक, गोमंतक भंडारी समाजाचो अध्यक्ष म्हणून हांव रामाच्या सपोर्टाक गेल्लो आझाद मैदानाचेर. आनी म्हाका खबर नाशिल्लो फुडलो प्रोग्राम फुडें रॅली बीन आसतली म्हणून. पूण आयज पेपर वाचलो जाल्यार गोमंतक भंडारी समाज प्रेसिडेंट संजीव नायकाचेर FIR फायल जाला. 29 तारखेर म्हाज्या मिवण्यान लँड ग्रॅबिंग करता म्हणून कोणाचेर केस केल्ली. आनी हांव गोमंतकाच्या एका डिबेटीक राजू नायकाच्या इंटरव्यूक म्हणलेलें, हेच मनीस जे रामाक मारपाक आसा ते आमच्या साल्वादोर दुमून दोनवाडे आयलेले. म्हणून पोरवडच्या पुलिसांनी म्हाका 29 तारखेर रातच्या 8:30 समन धाडून येले. हें चल्लां कितें? आय वोंट लायक टू आस्क मिस्टर प्रमोद सावंत, the Honorable Chief Minister and the Home Minister of State, please don't depress OBC, ST and SC voice. We are raising our voice, that is our fundamental right. आमचेर अत्याचार करू नका, आमचेर एट्रोसिटी करू नका. आमी गरीब लोक, आमी OBC लोक, आमी बॅकवर्ड लोक, आमी सोशली, इकॉनॉमिकली, एज्युकेशनली बॅकवर्ड आसा. आमकां हात दियात. आमकां अशे गुंडा धाडून मारपाचे प्रवृत्ती करू नका. आमी वोगी रावचे ना. आमचे पुर्वज पुर्तुगेजाक वोगी रावंक ना. आमी वोगी रावचे ना. अशेंच दिसता जाल्यार आमकां उबे करात आनी मारा फारां. आमचेर अशे फॉल्स केसी कित्याक घालता, अशे त्रास कित्याक करता? आमचो आवाज आमी काडटले. रामाक न्याय मेळसर काडटले. रामाक जस्टीस मेळसर काडटले. गोंयची ही गुंडागिरी बंद जायसर काडटले. देव बरें करूं.